నమస్కారం మహావిద్య డాట్ మంత్ర ఛానల్ కు స్వాగతం ఓం భీం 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 త్రీం త్రీం క్లీం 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 హూం హూం భీం భీం ధూమ్ ధూమ్ యం యం రం రం ఖేం ఖేం త్రిగుణం మోహే ఉచ్చతే ఏతం భయం మరే ఉచ్చతే ధ్వం క్యా మరే మరే ఉచ్చతే ఉపా ఓం భీం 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 త్రీం త్రీం క్లీం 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 హూం హూం భీం భీం ధూమ్ ధూమ్ యం యం రం రం ఖేం ఖేం త్రిగుణం మోహే ఉచ్చతే ఏతం భయం మరే ఉచ్చతే ధ్వం క్యా మరే మరే ఉచ్చతే ఉపా ఓం భీం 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 हूं हूं ख्रीं ख्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन से धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन से धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते धवान क्या पारे पारे उच्चर रुपा ओम ह्रीं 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 त्रीं त्रीं क्लीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं धूम धूम यम यम रम रम खें खें चतुर्णाम मोहे उच्चरे तम भय मारे वचन ते
మాట చెప్పాలనిపోతే ఓం హ్రీం క్లీం క్లీం హ్రీం క్లీం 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 హుం హుం హ్రీం క్లీం ధుమ్ ధుమ్ ఎం ధుమ్ నమ్ నమ్ క్లీం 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 మోయ ఇష్ట చేతుం పై మాలయ వచ్చు మాట చెప్పాలనిపోతే ఓం హ్రీం క్లీం క్లీం హ్రీం క్లీం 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 హుం హుం హ్రీం క్లీం ధుమ్ ధుమ్ ఎం ధుమ్ నమ్ నమ్ క్లీం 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 మోయ ఇష్ట చేతుం పై మాలయ వచ్చు మాట చెప్పాలనిపోతే ఓం హ్రీం క్లీం క్లీం హ్రీం క్లీం Trim trim kling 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 kling, hum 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 hum, dum dum yum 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 yum, khay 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 khay, moye chare tum bhay mare yum yum yum, mat khay mare mare yum yum yum, om hum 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 hum, trim trim kling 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 kling, hum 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 hum, dum dum yum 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 yum, khay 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 khay, moye chare tum bhay mare yum yum yum, mat khay mare yum yum yum. ఈ వీడియో మీకు నచ్చినట్లయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, అలాగే సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. సబ్స్క్రైబ్ చేసిన తర్వాత బెల్ ఐకాన్ క్లిక్ చేయండి. Thank you for watching.